Welcome back to Inqua News. Kranti Din was solemnly observed at Kranti Maidan in Ponda, where Minister Ravi Naik paid homage at Martyrs Memorial, honoring the brave souls who contributed to Goa's freedom movement. Speaking on the occasion, the minister recalled how revolutionary leader Ram Manohar Lohia gave the clarion call for Goa's liberation on June 18, 1946. Salman Khan, Shok, Shast. Sweden, Pomanes, Ravi Naik, गोय मुक्ती खातीर ज्या स्वातंत्र्य सैनिकांनी आपली जीण बलिवेदीचेर ओंपली त्या सगळ्या स्वातंत्र्य सैनिकांक सगळे मानेस स्वातंत्र्य सैनिक अधिकारी लोग त्या ज्ञात अज्ञात स्वातंत्र्य सैनिकांक फुलं भेटून माननीय ऑफिसर कर्नल हेराचे गोयचे सगळे सैनिक आमचे सगळे अधिकारी सरकारी अधिकारी बीडीसी कमांडिंग ऑफिसर आमचे डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर डेप्युटी कलेक्टर आमचे सगळे बाकीचे सगळे हांगा आले आनी आमचे सगळ्यांनी म्हणजे ल्हान आनी भुरग्यांक आयज आमी सादर करता ही क्रांती दिन. जी क्रांती सुरू जाली तेन्ना राम मनोहर लोहिया आमी गोंयांत येयले 1946 गोंयांत येयले आनी ही चळवळ सुरू करपाक आमकां जागे करपाक तो हांगसर आयलो आनी आमच्या ताका साथ दिली आमच्या गोंयच्या स्वतंत्र सैनिकांनी आनी हांगा येवन तो मागीर राम मनोहर लोहिया मडगांव थंय गेलो आनी ते वेळार बाकीचे दुसरे स्वतंत्र सैनीक आशिल्ले आनी त्या वेळार आमकां एक जागृताय आयली की आमी एक देशाचे जे आसा परकी देश ह्या पोर्तुगीज ते गुलामी आमकां आसा म्हणून आनी आमी त्या वेळार आमी एक स्वतंत्र सैनिकांनी निश्चय केलो की आमी आमचें गोंय स्वतंत्र करपाक आनी त्या विचाराचेर आमी आयज फुडें गेले ते नंतर आमची गोंय तेका लागून स्वतंत्र जालें आमी तांकां राम मनोहर लोहियाक आनी बाकी स्वतंत्र सैनिकांक आमी तांकां विसरूंक शकना कारण तांकां लागून आमचें गोंय जें स्वतंत्र जालें की आमी पोर्तुगीज राजवटी आशिल्ले 450 वर्सां आमी गुलामी आशिल्ली तेंच्या आनी तितूंतल्यान मुक्त जाले नंतर आयज आमचो देश फुगयता आयज आमच्या देशाची प्रगती जाता आनी आयज सगळे वयते आमच्या देशांत गोंयाक वयते सगळे जी आमचे लोक जे कांयच शिक्षण नाशिल्लें स्कूल नाशिल्ली एक स्कूल फक्त आसताले पोर्तुगीज पण आयज आमचे सगळे प्रायवेट शाळा जावं मागीर हायर सेकंडरी बाकीचे कॉलेजी सगळे तरेचे शिक्षण आमी तांकां लागून आमकां आमच्या लोकांक मेळ्ळें म्हण आमी हे स्वतंत्र सैनिकाच्या हेजे त्यागाच्यान आमकां मेळ्ळें आसा आनी ताका लागून आमची आयज आमची भुरगीं शिकपाक पावलीं आनी आमकां दिसता आयज आमी आजुनूय आमी फुडें वचपाक जाय आजून देश फुडें वचपाक जाय एकच आमी करपाक जाय आमचे भितर कितले भाशा आसत कितले जाती आसत कितले धर्म आसत पण एक आमी एक म्हणून आमी सगळ्यांनी एकत्र रावूंक जाय आनी आमचे देशाचे प्रायम मिनिस्टर जे काम करतात ताका आमी फाटीं उरपाक जाय जे आयज आमी सगळे कडेन आमच्या देशांत जी आमी जी प्रगती जाता तीच प्रगती आमची गोंयाकूय बी जाता आनी गोंयाकूय सुद्दां आमकां आमचे प्रायम मिनिस्टर जे आसात ते आमकां खुबशी गोंयांक मदत करतात तशें जे आसा शिक्षणा खातीर बाकीचे विकासा खातीर